ही स्टेशन येवपाचें ऑलरेडी आसलें. ओन्ली दे आर इम्प्लिमेंटींग नाव. लँड तेणी एक्वायर तेन्ना केल्लो, प्लस EIA केल्ले, सगळी परमिशनां आसा. सो देर इज नथींग न्यू. इट इज बींग प्रोजेक्टेड एज इफ फर्स्ट टायम ते करता, तशें ना. पण लोकांक नाका जालें थिंगा. लोकांक नाका म्हूण कोंकण रेल्वेच नाका म्हणलेलें एक टायमार, आनी आतां सगळो लोक कोंकण रेल्वेन प्रवास करता. आतां फुडारा ही स्टेशनां जाय टू कट डावन द टायम ऑफ ट्रॅव्हलिंग. सो इट इज समथींग वीच इज व्हेरी मच रिक्वायर्ड. ताका लागून ते करचें But पडटा. why people are not made to understand what exactly it is? We are Because trying to it's explain in the assembly. Was I not clear when I explained the whole thing? But nobody, they are not prepared to listen. So तेच लोकांक भडकयता. ते लोकां तरी अशें हांवें सांगलें तशें एक्सप्लेनेशन दिल्यार कांयच प्रॉब्लेम जावपा ना. so finally कितें जाता that will come up. They will come up as usual. It will come up as it is supposed to come up. काय आमदार म्हणतात की आमदारांनी ग्रामसभा घेऊन अपोज केलेली असं तुम्ही हां आमदारांनी ग्रामसभा घेऊन लेटरिंग केले जर तांकां खबर आहा खंयचो रेल्वे प्रोजेक्ट वा खंयचो सेंट्रल प्रोजेक्ट केन्ना स्टॉप जाला पयला ते कोंकण रेल्वे इतले सांगले मरे नाका सगळे आख्खे गोंयान ग्रामसभा कितें जालें आज ओपोज करपी ते मॅक्सिमम प्रवास करता.